येवकार आमी आसा फोण्या आनी फोण्या आमी एक अशा पद्दतीची फाटल्या दिसांनी एक बातमी केल्ली। लोकांची आमचे कडेन कागाळ आशिल्ली की हो जो फाटल्यान जो सूचना फलक दिसता ह्या सूचना फलकाचेर जवळ जवळ 1.5 वर्सां जाले हांगासर झाडां चडलेलीं आसात, खंयच्यान खंय वचपाचें हें कांयच कळना। जेन्ना इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान ही बातमी जेन्ना पब्लीश केली तेन्ना खंय तरी सरकारी यंत्रणा जागी जाली आनी हे पळय आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता तेजेर जी झाडां आयिल्लीं ती फाटल्यान सबंद तेंच्यांनी मारून हें जें आसा हें निवळ केल्लो आसात। म्हणजे खंय तरी जेन्ना इन गोवा जेन्ना हांगासरल्यान बातमी करतलो तेन्नाच खंय तरी सरकारी यंत्रणा हालतली काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता। जायत्या लोकांनी इन गोवाचे उपकार आटयल्यात, अश्योच फोंडा तालुक्याच्यो बातमी ज्यो आसा जंय जंय चुकता सरकार चुकता जावं आनी कोण चुकता आसत जाल्यार तांकां जाग्यार हाडपाचें काम तुमी करचें आनी करतात। ह्या खातीर जायत्या लोकांनी इन गोवाचे उपकार आटयल्यात। पळयत रावात, फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक, इन गोवा।